Sultan गोंया आयला नांव माफाल्दिना पुर्तुगीज मातशें विसरल्या पूण कोंकणी विसरोंक ना गोंया आमचें सोबीत सुंदर काळीज सावरोना इल्ले कोपाचे शेकोयतूच मागीर पांयां धरोना आल्लो पयशे वखदां नाका कोडगेर जाल्या कोप नासतना रावोंक जायना जातात सिनाला वाटेर कोणूय मेवल्यार तेका जेबे हांवें घातलां आनी बेबदें जातूच इगोज म्हूण शिमतोरीन बी तो सोल्ला हांव भूत म्हूण समजोन जायत्याचें कुरासां वालोलां Sim, senhor. Como está? Está bom? तुका वळखोंक ना पोर्तुगालाकतान सुटयांनी गोंया आयले. Oh, from Portugal. Sim, sim. सुटयांनी गोंया आयला Sim. पोर्तुगालाकतान. Sim, senhor. Nice glasses. Yeah, these are apple glasses. Eaten by Adam and Eve. सुटयांनी गोंया आयल्या आनी कोंकणीची हांव चड आपुरबाय कोत्ता. Oh, I see. कोंकणीन तुका पाचात्ता. तुजें नांव सिव नॉमे. Richard Mendonça. गोय? Rich म्हणटात म्हाका. Oh. Rich म्हटल्यार गिरेस्त आनी गिरेस्त म्हटल्यार दुडवांकार. Sim. You can call me rich. Grand homem para pequena terra. Rich म्हणटोच तुज्या लागीं जायती गिरेस्तकाय आसतली. पुर्तुगालाकतान दुडू हाडलेले गोंया करचिले कोबार जाले तुज्या लागीं 1000 मेळ्ळो भीक घालपाची सोय ना म्हाका हांव वरान दिवपी पूण म्हजे इतली हुशार मनशां म्हाका मेळोंक जाय आर यू स्मार्ट स्मार्टर देन स्मार्ट ओ रियली Yeah. देन आय हॅव टू टेस्ट यू हांव कितें विचारता तें तुवें म्हाका सारकें सांगलें जाल्यार 1000 कितें हांव तुका कितलेय दुडू दिवंक तयार आसा आर यू रेडी फॉर द टेस्ट सी सिंजोर देन लूक दे येते कितें तें पळयलां तुवें एक सुकणें कहें दिसता ओय तें एक सुकणें त्या सुकण्याच्या पांयाक पळय आनी म्हाका सांग त्या सुकण्याचें नांव कितें पळय तें कितें सुकण्याच्या पांयाक पळोवन सुकण्याचें नांव सांगपाचें म्हज्या लागीं जायना जायना इतलें सोंपें तुजे लागीं सांगोंक जायना तशें जाल्यार हारलें तूं पूण जिकोंक म्हाका अजुनूय चान्स आसा जिकांक चान्स आसा तुजें नांव कितें म्हज्या पांयाक पळय आनी सांग म्हजें नांव कितें पळय आवय हांवें सपनान पासून चिंतूंक नासलें इतले बेगीन म्हज्या चॉपक्यान येयत म्हणून हांव इतले सोंपेपणी हार मानून घेवपी न्हू आतां तूं म्हजे लागीं कितेंय विचार आनी हांव ताचो जबाब टका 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 करून दिवपी जरी तर म्हजे लागीं आन्सर करूंक जायना हांव तुका 2000 दितां मागीर त्या उपरांत हांव तुका एक प्रश्न कोत्ता आनी जरी तर तुजे लागीं तो आन्सर करूंक जायना जाल्यार तूं म्हाका फकत 1000 दी हांव इतलो शुअर आसा की आतां तूं म्हजे लागीं कितें विचारता तें हांव कांयच न्हय करूंक सांगतलो म्हणून त्या पासत तुका 2000 दिता म्हणून सांगलां विचार आतां कोणाक चलपाचे 2 पांये आनी उडपाचे 3 पांये आसात कितें म्हटलें परत विचार कोणाक चलपाचे 2 पांये आनी उडपाचे 3 पांये आसात सांगोंक जायना न्हू तूं हारलोय 20,000 रुपयेस म्हजे 2000 प्लीज उपरांत दिवंक जायना नो क्रेडिट प्लीज पूण हें जावन आसलें तुजें एकदम टफ क्वेश्चन पूण म्हजो इजी क्वेश्चन म्हणटा तो उरलेले सगळे टफ आसा 1 and 1 2000 आतां हांव तुजे लागीं विचारता म्हाका जाणा जावंक जाय हाणें म्हजे लागीं विचारलां त्या प्रश्नाची जाप कितें पळय ती तेंच विचारता कोणाक चलपाचे 2 पांये आसात आनी उडपाचे 3 पांये आसात कितें म्हजोच प्रश्न होय होय सांग सांग म्हज्या लागीं जायना तुजो 1000 म्हाका 1000 फायदो जालो पूण ए क्या बोलता तू ए क्या मैं बोलूं याका नाचोयलो चडोयलो देवयलो आनी हांव 1000 जिखली ये क्या बोलता तू ये क्या मैं बोलूं स्टॉप तूं म्हाका सांगताले आपूण पुर्तुगालाकतान आयला म्हणून पुर्तुगालाक तूं हे भाशेन हिंदी कांतारां म्हणटाले पुर्तुगालाक आख्ख्या संवसाराक हिंदी चलता पळय हिंदी म्युजीक वाजले न्ही म्हज्यो शिरो सगळ्यो उब्यो जाता हिंदी म्युजीक म्हज्या रोगतान बोल्ला जाल्यार तूं पुर्तुगालाक ऑर्केस्ट्रान कांतार कोत्ताले
पुर्तुगालाक ऑर्केस्ट्रा म्हणून हा. बूम ओ. शाकालाका आणि त्या बूम शाकालाकान हांव पयली आसताली. पूण जे तुवें आतां कातार म्हटलं होय. ते ओल्ड सॉंग आदल्या पिक्चरांतले. आतां तुवें कितें लेटेस्ट क्रेज हाडूंक जाय आसली न्हय. हा लेटेस्ट यू देन Yeah. यू हॅव या दो कितें कोत्ताय गो. सो ट्युनिंग कोत्ताली ट्युनिंग सो या वायड तारारारा तारारारा तात पा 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 ताराताता ताराताता तारातातारा पा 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 वायड कोलावेरी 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 दी वायड कोलावेरी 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 दी वॉट अ पीस. पीस गुड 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 पुर्तुगेज व्हेरी ओल्ड. ओल्ड इज गोल्ड वाय दिस कोलावेरी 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 दी वाय दिस कोलावेरी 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 दी What a cheese, like a piece, give me kiss, kiss. What a got, sip a water, light a butter. Why this colaveri, colaveri, colaveri dee? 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 Paulus? केदो व्हडलो माड आसलो तो केन्ना जालो काय म्हणटा हांव. मना मना हे कितें रस्त्याचे दोळे तापून नाच कोत्ता. तुमी आ? ₹1,000 जिखली हांव. कितें 1,000 रुपये मार्किसाच्या बार्रार होदो घाल्या होदो घाल्या म्हणजे सोऱ्याचो होदो रे. मना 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 तू काही 100 पाट सांगले मगो मना. हे भाशे पिनाक गो मना. हे भाशे पिवोन तू आमच्या घोराब्या नाव पेड्डे कोत्ता. गोऱ्याब्याचें नाव पेड्डेर कोत्ता. हांव गोऱ्याब्याचें नाव उंच दवरता मरे. कितें हिंगा एक बायल एक कापोस्ता दा म्हजी इतकी पिवोन अबा पुर्तुगालाक लेगून म्हजें नाव सदांच उंच उरता. पिवोन आनी कितें तर मना मना चोय हे भाशे पिवोन तू तुगे नाव पेड्डे कोत्ता. तू काही 100 पाट सांगला. पयस कितें मेळ्ळी म्हणटोरी घोटसाणी कितें घे आनी हा म्हण. तुमी आयन टॅबलेट्स घेतलेल्यो होय डुप्लिकेट दिले मरे. डुप्लिकेट तुका कितको कळ्ळें त्यो आयन टॅबलेट डुप्लिकेट म्हणून. तुमी हांवें कितें केलें जाल्यार मॅग्नेट हाडलें टॅबलेटाक शेकयले. टॅबलेटूय ऑर्डर येतात रे. हाजेर म्हाका कळलें टॅबलेटान आयन ना म्हणून. मना मना तू मुगो इलेशें घेयली म्हणटोरी हे भाशेन तुगे तकली बरी चलता. आनी मना तुका हे सकाळी बाय सोदता आसतना 3 आपोल दिलोले ते तरी हायलाय मुगो. 2 खाल्ले कितले उरले 3 उरले. कितें आगो तुका कितले आपोल दिलोले 3 दिलोले. 2 खाल्ले 3 उरले. 3 कितको उत्तो गो. 2 पोटान उरले 1 बॅगान उरले. शी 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 तू मुगो इलेशें घेयली म्हणटोरी तुका कोण उलोवपा पासार जावपाना. आनी मना सकाळी घरांत तू भायर सरता आसतना तू घरा कडचो रेडिओ घेवन भायर सरलोले. आपणा रेडिया वयली कोंकणी कांतरां चूक नासतना आयको जाय म्हूण. इमिसोर तुवें दिलोलो तो मरे डुप्लिकेट मरे. डुप्लिकेट फिलिप्स रेडिओ दिलो मुगो तुका. अरे बेस्टेच ताचेर बरयलेले आसले फिलिप्स म्हणून. वय. हांवें ऑन केल्यार तो कितें सांगता कितें जाणो. सांगता दिस इज ऑल इंडिया रेडिओ पणजे म्हणटा. कितें? फिलिप्स ऑल इंडिया रेडिओ पणजे. हांवें काडलो आनी भायर मारलो धरून. आगो माना तुवें रेडिओ ऑन केलो तेन्ना थिंगा पणजेचे रेडिओ स्टेशन लागलोले तेजेर. शी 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 मना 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 तू आनी आनी गोंया रावना का. तू जात तू बेगी पुर्तुगाला वचोया नाजाल्यार तू म्हाका लुकसोणा घालतले. तुमी मेबल येयलेले आहात. तांगेर वेतान रोखडीच येता. ची, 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 नाका नाका आता आनी हुंय आवय तेलावली ब्रिजा लागीं पावला म्हणटेले आनी आपणागेर येवंक ना काय ना म्हणटाले. ना सोय घराको मुगो बाब आनी बाय येयलो हाय आनी मुना गेलो ती रावताय. तांकां हांव पोर्त घेवन येता रे. तुगे एअरपोर्ट आनी कोणा नाका तुय बिल दितले पुरो आनी नाका यो रोखडेच येता रे. येशें कोण तूं जाण मुगो मातशें कितें बरें कितें सांगलें जाल्यार कडेन तूं म्हाका पीस घेवन उखलावपा सोदता जाण मुगो. रोखडीच येता म्हणली न्ही रे. आनी आनी बरें बरें यो, रोखडीच येता. वच आनी रोखडे यो म्हाका. आनी बार काय घेयला का आनी घेना. ये पयशे मुगो दी. ना ना हांव दोत्ता पळय. भायर काड नाका म्हणा. आं बरें बरें. तुजे सुने वचीन म्हाका तुजे घाल नाका. पळय रे बाबा. ना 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 आसूं रोखडे यो रोखडे येता. रोखडे यो वचय.
भाव म्हजो हांगा सामावता म्हाका पुर्तुगालाक आनी कोण सामावता तर आतां ताका वचचो पडलो पुर्तुगालाक. Mafaldin, बॉर्जीस कितें दोतोर म्हणचें नाय? कितें हांवें तुका दोतोर म्हणपाचो? आमी एका बाकार बसून शिंकल्यात मरे आनी कितले पाडी तुवें म्हाका चिमटे काडल्यात आनी पुर्तुगालाक हांव एकलीच बसली न्हय म्हाका ते चिमटे अजुनूय दुखतात. वी आर क्लासमेट्स मॅन क्लासमेट्स. इतलीं वर्सां जालीं पूण अजून तुका तांचो उगडास आसा. कितेंय जावं अजून तूं फीट आसा. फीट आसा म्हणजे पुर्तुगालाक हांव गोवाशी उजोत करता न्हय तेन्ना हांव गोवाक सांगता कोण हारता न्ही तो 1 किलोमीटर चलतलो म्हणून आनी हांव सदांच हारता मागीर? आनी सदांच 1 किलोमीटर चलता देखूनच फीट आसा पळय हांव. तूं पुर्तुगालाक काम कोत्तालें माफाल्दीन? बॉर्जीस चड तेप तोगोंक ना. कितें घडलें? बॉसान सांगलें उडास दवर म्हणोंक लागलो. कस्टमर इज ऑलवेज रायट. हांवें मोतीन धरले. मागीर कस्टमर येता तांकां सांगतालें हांव हें तो हें इतकें तितकें म्हणून. मागीर कस्टमर म्हणटाले यू ऑल थिंग्स आर एक्सपेन्सिव्ह. मागीर तूं कितें जबाब दितालें? येस यू आर रायट. द कस्टमर इज ऑलवेज रायट. आनी हाका लागून बॉसाक लुकसाण जालें आनी म्हाका काडून उडयले जाणा. तूं ल्हान आसलें तेन्ना आमी इस्कॉलान शिकतालीं तेन्ना काय बरें तुका लांब केस आसले माफाल्दीन. कितें सांगू बॉर्जीस पार्लरान पुर्तुगालाक पावले म्हणून कोंगरी करूंक गेलेली. दिसभर म्हाका पार्लरान न्हिदायले आनी कितले कोंगरे केल्यात ते पळय. हातून आनी दातोनी वेता भितर. कितें कोत्ता तर तूं? सान्नी फुटो घेवन उगोवचे पडटात. जितलो सान्नी फुटो जल्लोलो आसता न्ही तितले बरे उगवतात. लांब केस वय आसले. मागीर तूं नकय हांगा तेकताले पळय ब्रोसर बोर्डाचेर बरयतालो तेन्ना तूं म्हज्या फाटल्यान म्हज्यो फातयो घालतालो पळय. हें आनी आतां सांगूंक जाय आसलें. आनी तूं फातयो घालतात ते पळोवन म्हाका दिसतालें तूं म्हजो मोग कोत्ताय काय म्हणून. कितें काय म्हणल्यार तूं मागीर बसत्यानाक चीट बरोवंक लागलोय आनी हांव मागीर पुर्तुगालाक कोणाच्याय गोळ्याक पडून पुर्तुगालाक गेली. पूण बसतो पूण तुका मेवला त्या कॅनडाक पावले आनी तूं उरलो आंकवार. ल्हान आसलीं तेन्ना आमी इस्कॉलान शिकतालीं तेन्ना आमी जायत्यो मिस्टेकी करतालीं. कितल्यो मिस्टेक ह्यो. तुका उगडास आसा? कसलो? आमची टीचर जेन्ना आमी मिस्टेकी करतालीं आमच्या नांवार 100 पावटी बरोवंक लायताली. आनी तें तूं 100 पावटी रोखडेंच बरयतालोय कित्याक तुजें नांव एल्वीस बॉर्जीस. पूण तुका तुजें नांव बरोवंक 100 पावटी तुका तुजें नांव बरोवंक आखो दीस लागतालो. कित्याक तुजें नांव अल्बेर्टिना, कुबेर्टिना, दुमेंटिना, गेबेलिना, माफाल्दिना, रॉक्टा. रॉक्टा.